जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक जवळ जवळ एसेंब्लीचेंच रुपायल म्हटल्यार जाता इतले उमेदीन काल पयर लोक प्रचारूय करताले आनीक भोंवताले घुंवताले, ह्या वटच्यान त्या वटेच्यान प्रचार करतात आनी त्यामुळे इलेक्शनाक जो उत्साह आसा न्हय फक्त हांगा तर आख्ख्या गोंयभर पळयत लक्षां येता आनी त्या नुसार म्हाका दिसता की जवळ जवळ 80 to 85% तरी वोटींग जातलें. आतांच आमच्या हांगसर ह्या बुथाचेर जवळ जवळ 9 सुमार वोटींग जाल्लें आसा. तरी वोटींग जें आसा पळय न्ही तें जबरदस्त जातलें अशें दिसता म्हाका आनीक नक्कीच कमळ जें आसा पळय न्ही भारतीय जनता पक्षाचें चिन्न हें जिखतलें हातूंत दुबाव ना. आमी म्हणटात शिरोड्यान दोन कडेन आहा, शिरोडा आनी बोरी, दोनी कडेन कशें कितें? हय, आमची बोरये बीन बोरये हांवें राती एक चक्कर मारिल्ली आनी बोरये बी तशें लोकां भितर भयंकर उमेद आसा आनी त्यामुळे दोनी कडले दोनी सिटी जे आसा पळय न्ही हे आमी जिखतले. त्या वटच्यान बाय पुनम जे आसा पळय तें जिखतलें आनी वटच्यान डॉक्टर गौरी शिंदे. प्रचार आमचो एकदम बरो जाल्लो आसा, म्हणजे सगळ्याक प्रत्येक बुथार आमी पावल्यात, डोर टू डोर आमी कॅम्पेनींग केल्लें आसा आनी म्हाका खात्री आसा की आयच्या दिसा आमची जें कितें प्रचाराच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळ्याक पावल्या आनी त्या शिवाय आमची फाटली इतली वर्सांचें जें काम आसा, म्हणजे म्हाजें काम आसूं किंवा भाऊंचें काम, आमचे सगळे पंच मेंबरांचें काम, कार्यकर्त्यांचें सगळें काम पळोवन आयज आमकां सगळे मतदार आमचे लोक जे आसात ते त्या कामाची पावती दितले आनी फुडले 5 वर्सां खातीर आमकां काम करपाक जबाबदारी दितले. हितून मातशी सुद्दां आमकां चिंता ना आनीक हांव जाणा की आमकां हो सीटय बी बोरयेचोय सीट आनी आमची गोंयभर जे कितें बीजेपीचे आमचे उमेदवार आसात ते सगळे बरे मेजॉरिटीन म्हणटा तशें जिखून. कितें अपेक्षा आसताली लोकांची जेन्ना तुमी घरा घरा प्रचार करताले न्ही, लोकांची कितें म्हणणें आसलें, मागणी कितें आसलेली? मागणी अशी खूब व्हडली म्हाका हेंच जाणवना, कांय दिसना तशी, पूण एक बारीक बारीक गजाली, म्हणजे उदाहरणार्थ रस्ते जाल्ले आसा पूण वाट खंय तरी करपाची आसा घरान वचपा खातीर, किंवा उदकाची थोडेशे जाग्यांनी उदकाची रेग्युलरिटी जी जावपाक जाय, चड टायमा खातीर उदक मेळचें अशे पद्दतीन एक थोडे 1-2 वाड्यांनी अशें, पूण अशी त्या व्यतिरिक्त खूब मोठी मागणी अशी कांय तशी डिमांड असो दिसलो ना खंयची. कितली लीड अशी मेळटली असो अंदाज? अमकोच आंकडो असो सांगपाक, पूण हांव जाणा की हेजे पयलीं जितली मेळना तेज्याहून चड लीड आमकां मेळटली इतली गॅरंटी आसा.